हाँ पैली सगळ्यात पहिली गव्हर्नमेंट ऑफ गोवा आणि सेंट्रल गव्हर्नमेंटाक मनातल्यान आभार मानता की तांणी तेच्या कोणें आपल्याली आहुती दिली फ्रीडम फायटराची खातीर जी गोंया खातीर स्वतंत्र जावपा खातीर ती तुम्ही याद केली आणि लोकांक नेक्स्ट जनरेशनाक तांची याद करून आठवण करून दिली की तांणी कितें त्रास काडिल्ले की तांकां आज लोकांक कळपा खातीर हे नांव दिलें तेका खूब अभिमान दिसता आणि बरें दिसता. आणि दुसरें म्हणल्यार आतां हें म्हाका सुद्दां सांगपाक जाय गव्हर्नमेंटाक की हे भुरग्यांक लाखाचे भुरग्यां कळपाक हिस्ट्री पार्ट दीस वूड बी पार्ट ऑफ हिस्ट्री आमची आतां आतां हिस्ट्री आयली येता ह्या ल्हान इस्कॉलांक भुरग्यांक ही हिस्ट्री कळपाक जाय गोंयचो स्वातंत्र्य कसो जालो हातूंत कोण इन्वॉल्व जाले हें इल्ली तांकां भुरग्यांक आज कळपाक जाय ही गरज आसा अशें म्हाका दिसता. आनी अशेंच स्वातंत्र्य मेळोवन भुरग्यां खातीर भुरग्यांनी तांणी आपल्या मुखार स्वातंत्र्य राखपाक राखपा खातीर आनी कशें वागचें बरें कमय जावचें हें एक म्हजी सगळ्या खातीर एक नंबर विनंती आसा. म्हजे आयज फंक्शनां म्हजे स्कुलाचें नांव फ्रिडम फायटराचें नांव सगळें जाता एक खूब अभिमान जाता. हांवूय त्या सरकाराचो भाग आसा आनी सरकारान तरी जे आमच्या खातीर सुप्रीम सॅक्रिफायस केलो म्हणजे आपल्या जिवाची आहुती दिवप हो सुप्रीम सॅक्रिफायस आनी त्या काळाचेर गोवन फ्रिडम फायटर्स फ्रिडम स्ट्रगलान आनी सगळ्यांनी जे आहुती दिल्या तांचे आज नांव दिवन म्हाका दिसता सरकारान तांच्या घरकारांक म्हणजे तांच्या घराण्यांक पसून एक मान दिला की तुमी जो सॅक्रिफायस केला तो आमी विसरू ना. खंयच्याय कोणाय सॅक्रिफायस केलो तो आमी कोणेच विसरपाक जायना आनी तो आज सरकारान याद दवरला त्या खातीर हांव ऑनरेबल आमचो CM प्रमोद सावंतजीक हांव तांचे खूब खूब मनानसून अभिनंदन करता की सगळे गोंयच्या स्कुलांक तांणी तांचे ज्या ज्या कोणे आहुती दिल्या तांचें नांव दिलां आनी जशें केकरे बाबान सांगलां म्हाका दिसता हें सगळ्यांक आमच्या येता त्या म्हणजे यंग पिढी जी आसा स्कुलांतली तांकां आमचो इतिहास गोंयचो फ्रिडम स्ट्रगल कसो जालो हो शिकोवपाक वचपाक जाय कित्याक तांकांय कळपाक जाय की आमच्या गोंयकारांनी कोणे कोणे हाज्या खातीर सॅक्रिफायस केले ते आज तुमी विचारपाक गेले जाल्यार खुबश्यो गोश्टी आमकांय खबर आसता पूण जेन्ना त्यो खंय तरी वाचपाक मेळटा नाल्यार अशीं नांवां दिल्लीं वता तर तेन्ना तांणी कितें कितें सॅक्रिफायस केला तो आमकां कळटा. आज रजनीकांत बाब केकरे आनी 26 वर्सांचेर आपलो प्राण ह्या फ्रिडम स्ट्रगला खातीर दिलो हाज्याकून आनी सुप्रीम सॅक्रिफायस कांयच आसूंक शकना आनी त्या खातीर म्हाका खूब अभिमान दिसता आनी अभिमान दिसता आमच्या सेंट्रल सरकाराचेर मोदी सरकाराचेर जो प्रत्येक गोश्ट लोकांच्या खातीर आज जगता. फाटल्याच म्हयन्यान आमी पयलें भुरग्यां भितर तांचेर चर्चा केली भुरग्यां भितर म्हणजे तांचे इलेक्शन म्हणजे जेन्ना पळय तांच्यो एग्जाम्स येता तांकां कित्याक त्रास जाता तांकां स्ट्रेस कितें जाता तांकां इतली एंग्जायटी कित्याक जाता बाकीच्यो खुबश्यो गोश्टी कित्याक तांकां त्याच हाज्या टायमार जाता हाज्या खातीर एक प्रायम मिनिस्टर भुरग्यां कडेन उलयता संवाद सादता हाज्याकून म्हाका दिसता एक कनेक्ट आशिल्लो प्रायम मिनिस्टर आमी अजून पर्यंत पळोवना आनी हाजेय फुडें म्हाका दिसना आमी पळयतले अशें आनी प्रत्येक गोश्ट लोकां खातीर येवजून करप इवन आज पळय सगळे अवॉर्ड्स दिल्ले वतात पयलीं अवॉर्ड्स कोणाकूय एक्टर ताणें पिक्चरान काम केलें ताका अवॉर्ड्स पूण खऱ्या अर्थान जो ग्रावंडाचेर पळय काम करता आनी ताका तो विसरिल्लो गेलो पूण आज तांकां सगळ्यांक आमच्या ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टरान तांकां इतलो मान दिला की आज सगळ्या कडेन आज म्हणजे एक लोकांचो सरकार लोकांचो प्रायम मिनिस्टर अशी तांची वळख जाल्या हांगाच न्ही तर देशभरांतसून पसून तांची वळख जाल्या आनी त्या खातीर म्हाका खूब खूब बरें दिसता की हांवूय ह्या सरकाराचो एक भाग आसा. हांव सगळ्यांचें अभिनंदन करता आनी तांकांय देव बरें करूं म्हणटा की तुमच्या सारक्या फ्रिडम लोकां खातीर आज खंय तरी आमच्या गोंयांक स्वातंत्र्य मेळ्ळें आनी आज खंय तरी आमकां स्वातंत्र्य म्हणजे जगपाची एक संद मेळ्ळी. खंय तरी तुमी स्कूल अडॉप्ट केला आनी खंय तरी इनोव्हेशनाचे तुमी उलयले तेजे बद्दल आमचो प्रायम मिनिस्टर आनी आमचो CM सुद्दांच तांचे एक विचार आसा आनी ताचें विजन आसा की एड्युकेशना कडेन कसलोच कॉम्प्रमायज आसपाक जायना गरीब मनशाक एक एड्युकेशनान श्रीमंताक दुसरें एड्युकेशन अशें आसपाक जायना आनी त्या खातीर आमकांय सरकारान सांगलां म्हणजे जेन्ना प्रायम मिनिस्टर सुद्दां आयकलो तुमी अश्यो एक एक उपक्रम घेयात जे लोकां खातीर आसा जे आमच्या भुरग्यां खातीर आसा आनी भुरग्यांक बरें एड्युकेशन ह्या वयाचेर दिवप म्हाका दिसता सरकाराचें जितलें कर्तव्य आसा तितलें आमचे एक इलेक्टेड MLAs म्हूण आमचेय आसा आनी त्या खातीर हाजी अवस्था तुमी पळयल्या हे पुर्तुगीज काळांतलें एक स्कूल तें टोटल रिनोवेट करप पावसान ताका भुरग्यांक बसपाक मेळना मागीर तांकां धांवडोन दुसऱ्या स्कुलान बसयता थंय अवस्था खूब वायट आशिल्ली सो आमकां दिसलें की हें स्कूल बरें करपाची गरज आसा आमची हॅरिटेज सांबाळून दवरता भुरग्यांक बरें शिक्षण दिवप तांकां बरें स्मार्ट बोर्ड हाडून दिवप तांकां अल्टर टिंकरींग लॅब जी स्कीम आयल्या गव्हर्मेंटाचे त्यो हाडून दिवप आनी तांकांय जे प्रायवेट स्कुलांनी एड्युकेशन मेळटा तेच स्कुलांक
एडुकेशन तंकाय मिळचे हेच आमचे सगळ्यांचे स्वप्न असा आणि ते आम्ही पुराय करपा पुढे चालल्या सगळ्यांकडे सपोर्ट करपा खातीर मागता गव्हर्नमेंट स्कुलात खूप गरीब समाजाची भुरगी येतात साध्या समाजाची भुरगी येतात सो तांकां खंय तरी आम्ही सपोर्ट करप आणि तांचोय रावपाचो दर्जो नाल्यार तांचोय शिक्षणाचो दर्जो वयर वाढोवन तांकांय खंय तरी मेन स्ट्रीमान हाडप हेच आमचे एक स्वप्न असा Madam, today the name of the school has been renamed Freedom Fighter. What do you have to say on this? Staff, students and the school management and development committee, we are extremely happy in the renaming of our school as Rajnikant Kenkre Memorial School. He has laid down his life for the freedom of our state and she has been beneficial to all of us. And we are very happy with her.